भारतीय जनता पक्षाचा भारतीय जनता पक्षाचा विनय भाई तुम आगे बढ़ो, विनय भाई तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। गणेश गांवकर आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। गणेश गांवकर आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। मोहन गांवकर आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। भाई सुमारे कितले लीड मेळ्ळे आसा मोहनाक? हांवें इलेक्शन जातकरूच प्रेडिक्ट केल्लें की सावड्डे जिल्हा परिशदेंतून 880 मतांनी आमी येतले म्हणून. त्या प्रमाणे म्हाका दिसता रिजल्ट आयले ते प्रमाणे सादारण 850 मतांनी सावड्डे मतदारसंघ येतलो आयलो. आनी इतलो अपप्रचार केल्लो उमेदवारा बद्दल हे फर्स्ट टायम म्हणजे केन्नाच उमेदवारान विरोधी पक्षान बेळ्ळा सकयल केन्नाच प्रचार करपाक येना इतलो नीच प्रचार केलो. तरी आसतना सावड्डे मतदारसंघातल्या लोकांनी एक आमदारान केल्लें काम, आमचे मुख्यमंत्र्याचे सरकाराचें काम, हेका लागून सगळ्यांनी सावड्डेचे जनतेन पाठिंबो दिल्लो आसा. आनी फर्स्ट टायम बाब एक गरीब घरांतलो बाब मोहन गांवकार, एक सामान्य मनीस, तो लोकां भितर रावपी, मिसळून रावपी अशा मनशाक लोकांनी निवडून दिल्लो आसा. हो खऱ्या अर्थान बारीक समाजाचो विजय आसा. आनी खूब उल्लेख करपा सारको म्हणजे सावड्डे पंचायत, की सगळी सावड्डे पंचायत खंबीरपणे भारतीय जनता पार्टी फाटल्यान उबी रावली. तेका लागून हेजो चड श्रेय सावड्डे पंचायतीक वता. सरपंच तुम्ही कशें पळयता? पार्टीचो भारतीय जनता पार्टीचो विजय हो हांव सगळ्या प्रचार करतना सुद्दां सांगिल्लें, भारतीय जनता पार्टीचो विजय हो निश्चिंत आसा. आनी आयज सगळे सावड्डेचे, कालेचे, तशेंच दाबाळ पंचायतीच्या भागाचे सगळे लोकांनी दाखयिल्लो आसा. हितून सगळे लोकांनी पळोवपाक शकता. हांवें प्रचाराक म्हटलें आमची भारतीय जनता पार्टी घरोघरान पावल्ली आसा आनी हितून आयज खंय तरी लोकांनी आमचे भितर कोल दिल्लो आसा. हितून विजय सगळे फाल्ट आमी पळयता. संजय भाई, जो विजय जाल्लो आसा मोहन गांवकाराचो, कशें पळयता तुमी? हेजे जे श्रेय आसा न्ही, जे कोण वोटर्स आहा सगळ्या पयलीं हेजे श्रेय वोटर्सांक वयता. ते पण जे बूथ कमिटी आमची बूथ मेंबर्स आहा, तशेंच पंच मेंबर आहा, हेंगे सगळ्यांक श्रेय वयता. त्याच भशेन जे आमचे लिडर आसा, आमचे मुख्यमंत्री आनी आमचे आमदार गणेश गांवकर, आमचे विनय भाई, हेंकाय तेच सहकार्य तेणी आमकां केलें, मार्गदर्शन केलें. हेवूय श्रेय हे सगळ्यांक वयता. आनी एक टीम वर्क अशें म्हणून सगळ्यांनी काम केलें आनी हे सगळ्यांचे श्रेय हे सगळ्यांक वयता. झडपियो भाऊ, झडपियो झडपियो या तू भाई तुमचे फर्स्ट रिएक्शन तुमचे कसे आसा? भारतीय जनता पक्षाचा गणेश गांवकर तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। विनय भाई तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। भारतीय जनता पक्षाचा मोहन गांवकर आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। मोहन गांवकर आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। भाई तुमचे फर्स्ट रिएक्शन कसे आसा? फर्स्ट दिसले तुमका? फर्स्ट जबरदस्त करणार गो खुश हांव. आनी जे आमी चिंतले पळय न्हू जिखपाचे ते आमी ऑलरेडी अचीव केल्ले आसा. हे अचिवमेंट आसा आमचो गोंयचो सीएम, जेणे म्हाका टिकेट दिली आसा. आमगेलो अध्यक्ष आमगे दामू नायक, आमचो गोंयचो स्पीकर आमगेलो आमदार तसोच भाऊ गणेश गांवकर, आमगे लिडर विनय भाई तेंडुलकर, जावं संकेत आरसेकर आमगे सरपंच, जावं हे सगळे संजय आहा तितून भितर, बाकी सगळे शेषकांत बबन अरुण सर, सगळे बाळू रेकडो आहा, दामू बांदेकर, सुवर्णा तेंडुलकर, जी सगळ्यांनी काम केल्लें आसा म्हाजे खातीर आनी तेणी म्हाका निवडून हाडलेलो आसा. हो जो विजय आसा पळय तो म्हाज्या एकट्यालो न्हू, हो विजय आसा सगळ्यांचो, आमच्या सगळ्या लिडरांचो, सगळे बीजेपी कार्यकर्त्यांचो. ओके गणेश भाऊ, तुम्ही कितें उलोवपाक सोदतात आनी कशें कितें तुमी हे पळयतात?
प्रचार केलो फायदो जालो कळ्ळें न्हू. एक साधारण 15 दीस कळ्ळें तुका एक 2 TV चॅनलाचे ओनर दिसता म्हाका जाल्यार ते ओनर सामके बरे नेटान सामके म्हणजे कितें करपाक लागले नेट मारपाक लागले आनी ते प्रचार कितें प्रचार गणेश गांवकर ना गणेश गांवकाराच्या अर्देवराक कमीत कमी जप तेंचो कितलो जाणा तूं लोक कशे 108 जप करता तशे म्हणटा गणेश गांवकाराच्या नांवान जप करून तें कितें केलें तेणी फक्त पॅकेजी घेतल्यो आनी बऱ्यो पॅकेजी घेतल्यो आनी थोडेशे पयशे तांकां कमी पडटा तेंगे प्रोजेक्ट कमी करपाक आनी तांकां त्यो पॅकेजी मेळपाच्यो आसा आतां त्यो मेळटल्यो. आमी वग्गी रावले सगळे कार्यकर्ते आमगेले विनयबाईची गायडन्स आनी विनयबाईन पयलीं अंदाज केल्लो की 850 ते 1200 मतांनी आमचो हो कॅन्डिडेट जिखता म्हणून एक्झॅक्टली तेगेलो पळय हे आसा पळय न्ही अंदाज तो खरो ठरला. आमकां इतलेंच जालेलें 2-3 दीस पयलीं आमकां की आमचो कॅन्डिडेट येना म्हणून सगळ्याक रुमर आसलेले आमी ठरयलें की वग्गी रावप स्ट्रॅटजी ओपन करप ना आनी ही जीत सगळी कशी आसा की सगळ्या BJPच्या कार्यकर्त्याची ही जीत आसा. आज सुद्दां तुमकां हांव पळयतालो आतां कित्याचेर प्रोडंटाचेर आनी प्रोडंटाचें कितें येयलें प्रोडंटाचें सकयल अंडरलायन येता की अपक्ष उमेदवार आघाडीचेर आसा म्हणून. हांवें हेका मेसेज केली कोणाक ऑलरेडी हांगासर रिजल्ट जालो ते प्रोडंटाचेर ते येता म्हणजे प्रुडंट सुद्दां पळय प्रुडंट सुद्दां सावड्डे मतदारसंघाचेर कितले कोतरा ते तुमी एक अंदाज घेया कळ्ळें तुका एनर्जी आसता ती पळया कळ्ळें तुका हे मुद्दाम कित्याक सांगला हांवें प्रुडंटाचोच मनीस सांगा म्हणून सांगला लक्षांत हे बेश्टे सांगना तर दिता आसतना ते कितें करा की फुडें एक सांगला सगळ्याची आशिर्वाद आनी मोहनाक जिखोवपाक कशें आसलेलें की सगळ्याचेच प्रयत्न आसलेले प्रत्येकाचे आनी पर्टिक्युलरली जी रणनीती आसा पळय न्ही ती रणनीती आमची विनयबाईची रणनीती ताच्या मार्गदर्शना सकयल आमी इलेक्शन लढयलें. शक्यतो तुमकां एक सांगता की हांव एक्चुअली प्रत्येक गांवां प्रत्येक घराक पावलो ना तरी आसतना लोकांनी कार्यकर्त्यांनी जे पळय कितें पळय सहकार्य दिलें न्ही तें एकदम अमोल आसा आनी अनएक्सपेक्टेड अशें न्हू. आमी जे पळय एक 800 ते 1,500 मतांचो जो पळय फरक दवरलेलो तो एक्झॅक्टली तो आमी एटेन केल्लो आसा. हांगा फकाणां म्हणटा ती कांय ना सगळ्यांनी सिरियस इलेक्शन हे जिखिल्लें आसा आनी हे सगळें तूं सांगता की गायडन्स ऑफ डॉक्टर प्रमोद सावंत हांव सुद्दां जेन्ना पळय पुलीस दोतोरा कडेन म्हाका सांगलें की सावड्डेचो सीट बरो प्रयत्न करा आमकां आमी अडचणी हाडूं शकता म्हणून आनी तेगेले गायडन्स जे पळय त्या गायडन्सान आमकां खूब हेल्प केले आनी दुसरो सीट आमी जिखतले आनी तोय मी तसोच विनयबाईचो जो पळय अंदाज लायन दिला त्या अंदाजान दिसता तो आमी इजी जिखतले अशें दिसता म्हाका. पूण सावड्डे कॉन्स्टिट्युएन्सीन बाकीचे जे ऑपोजिशन पक्ष आसा ते खंयच लागीं नाशिल्ले फक्त एक इंडिपेंडंट जो कॅन्डिडेट आसा तो ते कशें आसता कशें आसता बाकीच्या ऑपोजिशन कॅन्डिडेटाचो प्रश्न तसो ना तो. हांगा सगळे ऑपोजिशन कितें करता कॅन्डिडेट घालता पूण आपलें मत सुद्दां कितें करता या खंयच्या कॅन्डिडेटाक मारतात ती परिस्थिती जाल्या हांगा अशें आसा. आनी बरे लोकांनी दिल्ले आसा आमी एक्सपेक्ट केले थंय ते त्याच पद्दतीची मतां पडलेली आसा की आमी खंय अशें अनएक्सपेक्टेड आमी करूं ना की हांगा आमकां बलतेच मेळटले थंय बलतेच मेळटले अशें. आनी हो अंदाज तुमी पळयता जाल्यार म्हणजे डायरीचेर पळोवपाक शकता कितें इलेक्शन स्टार्ट जावचे पयलीं खंय कितलें वोटींग जातलें आनी कितलीं मतां आमकां पडटलीं आनी त्या कोतान तुमकां सांगता मोर ऑन लेस 10% सुद्दां आमचो डिफरन्स ना. आमचे कॅल्क्युलेटेड जे पळय कितें पळय आसलेले ते त्या प्रमाणेच विन जाल्ले आसा आनी लोकांक सगळ्याक प्रत्येक वोटराक आनी प्रत्येक कार्यकर्त्याक जो ह्या विनाक लागून आमगेर वावरला ताका सगळ्याक म्हजे धन्यवाद आसा आनी सगळ्या लिडरशिपीकूय धन्यवाद आसा इन्क्लुडींग आमचे मुख्यमंत्री प्लस आमचे अध्यक्ष आनी बाकी सगळे लिडर जे पळय आसा नवीन वावरल्या ह्या मतदारसंघात ताका सगळ्याक चडांत चड हांव देव बरें. म्हणजे बाब तुमच्या कॅल्क्युलेशना बद्दल उलोवप जाता हांगासर सो कशें कितें तें कॅल्क्युलेशन आशिल्लें आनी जाग्यार पडलें. गेली 40 वर्सां ह्या भागान आमी काम करता. आज लोक वताले की हांव पळयता सोशल मिडियाचेर रस्त्याची खड्डे दाखयताले आमी म्हणटाले की सावड्ड्या येयात आनी रस्त्यार एक खड्डो दाखयात एकूच खड्डो दाखयात. हो अपप्रचार केला आमच्या उमेदवाराचेर सुद्दां विरोधी पक्षान अपप्रचार केलो आनी तेंचो एजेंडा कांयच नाशिल्लो. आमचे कडेन एजेंडा आशिल्लो लोकांक घेवन बरोबर वचपाचो आनी आमच्या आमदाराच्या नेतृत्वाखातीर आमी इलेक्शन लडयलें
आमच्या मुखेलमंत्र्याचें काम, आमचे पक्षाचे अध्यक्षाचें काम घेवन आमी फुडें गेले आसा. आनी खरें म्हणजे सावर्डे पंचायतीचे सगळे कार्यकर्त्यांनी बरें काम केलें. काले पंचायत, किल्लबाल पंचायत, सगळे कार्यकर्ते सगळे आमच्या आमदारा फाटल्यान रावले आनी खरो विजय हो कार्यकर्त्याचो विजय आसा. ओके. आज जो आमचो मोहनाचो विजय जाता सगळ्या कार्यकर्त्यांनी सगळ्यांनी एकठांय येवन काम केलें म्हणून आज आमकां सगळो विजय मेळिल्लो आसा. भारतीय जनता पार्टीच्या कमळ हे ह्या मतदारसंघांतल्यान फुलतले हो आमी सुरवाती पासून सांगिल्लें आसा आनी आज त्याच प्रमाणे भारतीय जनता पार्टीचे कमळ परत एकदा सावर्डे म्हणजे जिल्हा पंचायत सावर्डे मतदारसंघांतल्यान फुलिल्लें आसा. थँक्यू. आज आम्ही सावड्डे जो 17 जालो सावड्डेची झेडपी कॉन्स्टिट्युन्सीन आणि आम्ही अपेक्षीत आसलेले की 10 मतांनी आम्ही लीड जातली म्हणून आम्ही असंख्य आमचे कार्यकर्ते तेणी सगळ्यांनी प्रयत्न केलो की आम्ही निवडून येवपाक दिया. खरोखर सगळ्यांचे धन्यवाद म्हणटा. म्हाकाय बीन इलेक्शन एजंट म्हणून काम करता सगळे कार्यकर्त्यांचो बरो साथ मेळ्ळो आणि सगळे कार्यकर्त्यांच्या मार्फतच आम्ही हो जो विजय आसा हो आम्ही केसले कडेन आसा. शेजगार भाई, अनेक विषय असो आसा की 3.5 वर्सां आमदारान कांयच काम केलें ना म्हणून दाखयताले. हे कोणा लोकांक राग येयला काय कितें ह्या हितूंतल्यान? निश्चितपणे तसं कोणा राग 3.5 वर्स काम केलं ना कितें. तुम्ही जर प्रत्येक वार्डात जर गेले न्हू प्रत्येक वार्डांनी आज विकासाची कामां ही जाल्ली कडेन आसा. म्हणूनच आज तर आमकां रिजल्ट मेळ्ळे कडेन आसा. म्हणून हो रिजल्ट आसा. आनी कोणी कितें तर अफवा केल्यो ते आपली पोळी बांदपाक सदां प्रयत्न करता. पण तांकां एक सांगूंक सोदता की तुमी कितले जर प्रयत्न केले जाल्यार सावड्डे मतदारसंघ हो बीजेपी कडेन आसा आनी बीजेपी कडेनच उरतलो. गेलो मोहन गेलो. भारतीय जनता पक्षाचा, भारतीय जनता पक्षाचा. जेन्ना 2000 म्हाका एक स्पेशल उलोवपाचें जाय आशिल्लें कारण 2010 जेन्ना हांव आनी मोहन गांवकार आमी एक इलेक्शन केलें झेडपी तेन्ना हांव कॅन्डिडेट आशिल्लो आनी मोहन गांवकार म्हाजो इलेक्शन एजंट आशिल्लो कळ्ळें न्हू. आनी तेन्ना जेन्ना आमी थोडेशा मतांनी पराभूत जाल्ले इवन तेन्ना संजय नायक सुद्दां कॅन्डिडेट आशिल्लो. सो तेन्ना आयज सुशांत देसाय सुद्दां बोट दाखयता. सुशांत देसाय तेन्ना कॅन्डिडेट आशिल्लो. सो आयज जेन्ना आमी जिखले कळ्ळें न्हू. जेन्ना हांवें उलयलें तेन्ना आमी अशें ठरयलें की जेन्ना तूं जिखतलो मोहन गांवकार जेन्ना जिखतलो तेन्ना हांव चिंततलो की हांव जिखलो आयज अशें म्हणून. आनी आयज खऱ्यांनीच म्हाका दिसता की ते आमी तो जो पराभव जाल्लो त्या पराभवा नंतर आयज आमी जिखलेले आसा अशें म्हणून. देव बरें करूं. सगळ्या मतदारांक हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. भाई तुमचे कितें विचार आसा? खरें म्हटल्यार आमी हो मतदारसंघ इतले सिरियस घेतलो की आमकां तशेंच इन्स्ट्रक्शन पूण आयज भाऊच्या आणि विनय भाईच्या अंडर लिडरशिपीक हे मोहन एक खरोच सिन्सियर कार्य करतो आणि रात दीस झटणारो. सो सगळ्या लोकांनी तो विचार केलो. सो विरोधकांनी खुबश्यो गोष्टीचो वापर जालो पूण ताचो इम्पॅक्ट जावना आणि मोहन भाईन जे काम केल्लें सो मोहन ताचो सगळो ताका श्रेय मेळ्ळो. आणि भाऊ आणि विनय भाई हेचे हो मतदारसंघ आनी खूब फुडें वयतलो आनी फुडलें जें हें आसा आमकां फुडें 1 वर्सान ऑलरेडी इलेक्शन येयलें सो तेजो हो विजय कित्याक ताजो फुडें आतां आमकां कळटा कितें जातलो तो रिजल्ट आयजूच जाल्लो. सुशांत भाई, फाटीं सुद्दां तुवें म्हणलेलें एक इंटरव्यू भितर की आपूण कोणाचोय फ्रेंड आसूं पूण आपलें मत मोहन गांवकारा म्हणून. आयज कशें दिसता तुमकां? हांव पयलीं आमगेले कॅन्डिडेट जिखून येयले पळय ताका कॉंग्रेच्युलेशन म्हणटा. तसो आमदाराक कॉंग्रेच्युलेशन सगळ्याक विनय भाई सरपंच तेंच्यांनी चड मोठी उमेदीन सामके काळजांतल्यान कॅन्डिडेट निवडून येवपाचे भरपूर प्रयत्न केले आनी ते प्रयत्न करता आसतना यश मेळ्ळें आसा. आतां म्हाका सांगपाचो कितें तेणे बरे भशेन लोकांची काम करपाची बरें सेवा करपाची आनी हेने फुडें मोठी मताधिक्यानी निवडून येवचो. कळ्ळें तुका एक सांगता तितल्याक आमी ताका सपोर्ट आसतलो. भाई तुमचे कशें मत आसा ह्या विशयाचेर? मत तर लोकांनी दाखयल्या मत मारून जे कोणाक विश्वास नासलो आनी आसलो तांकां सगळ्यांक थँक्यू म्हणूंक सोदता. कारण की मोहन भाईची कामाची पावती आमी बाबान सारके प्रेडिक्ट केल्ले तशेंच विनय भाईन प्रेडिक्ट केल्ले तशेंच 885 सांगलेले पूण 918 मतांनी आयलो म्हणजे अरावंड 40 वोट्साचो डिफरन्स आहा. तेंची प्रेडिक्शन सारकी जाली आनी मोहन भाईक आनी सगळ्या आमचे सावड्डे मतदारसंघाचे लोकांक हांव कॉंग्रेच्युलेशन म्हणूंक सोदता कारण तेंच्यांनी सारकी निवड केली एक झेडपी मेंबराची. सगळ्यांक देव बरें.
भारतीय जनता पार्टीचा भारतीय जनता पार्टीचा नदीबाई कशें पळयता तुमी आयज विजय जाल्लो आसा मोहनगांवकाराचो तुमच्या बीजेपी पार्टीचो आयज जो सत्याचो विजय जाल्लो आसा आनी गरिबांचो विजय कितें मोहन गांवकर हो एक गरीब घराण्यांतलो कॅन्डिडेट जावन आसा आनी हे इलेक्शनाचे खरेंच सत्याचो विजय जाला कारण सांगता हांव हे इलेक्शन झेडपीचें इलेक्शन म्हणून विरोधकांनी पळोवन नाशिल्लें हे इलेक्शन पंचायतीचें फुडलें आनी आमदाराचें इलेक्शन म्हणून पळयल्लें हितून म्हाका 100% गॅरंटी आशिल्ली की म्हाज्या वार्डान लीड आशिल्लें आनी हांवें कॅन्डिडेटाक 100% सांगलेलें की हो बूथ आमचो लीड आसतलो म्हणून आनी सावड्डे पंचायतीचेर मेन म्हणून सांगलेलें की ती आमचो विरोधक लीड आसतलो पूण आमकां खात्री आशिल्ली की आमचो कॅन्डिडेट लीड आसतलो कमळ निश्चित फुलताले दाबाळ केल्लो पाल पंचायतीचो एक डेप्युटी सरपंच आसा आनी आयज मोहनाचो जो विजय जाल्लो आसा कशें पळयता तुमी म्हाका जाल्यार आयज खूब उमेद दिसता कित्याक आयज तो निवडून येवप म्हळ्यार देवाचें खरें कार्य बरें आनी तो एक मोहन म्हणून गांवकार न्ही अशें काम धडपडीत करता तेन्ना आयज आमचे भाऊक तो खरेंच आयज एक बीजेपीचो एक कॅन्डिडेट मेळ्ळो आसा झेडपी म्हणून तो खूब भाऊच्या अंडर खूब सगळीं काम करतलो आनी गांवां काम करतलो अशें तरी म्हाका दिसता कित्याक ताका पयलीं पासून कामां करपाची इच्छा आहा कित्याक तो कोणाकूच असो एक झेडपी म्हणून असो रावपाना कित्याक खंय कोणाल्या ऑफिसांत वचता तो डायरेक्ट आमकां घेवन वयतालो तो फाटीं फुडें पळयना अशें म्हाका तरी दिसता तो बरीं काम करतलो आनी अशेंच ताका देवान बरें काम करपाक आयुश्य दिवं आनी बरें आरोग्य दिवं हांव ते देव सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा विलास भाई आम्ही फाटी पळयताले की डोर टू डोर जेन्ना कॅम्पेन चालू आसलेले तुमी एक सारखे एक हें दवरलेले की मोहनगांवकाराक जिखोन हाडपाचो आनी आयज जिखोन येयल्लो आसा कशें पळयता तुमी हो सारको बरो सत्याचो विजय जाला आनी जे पळय कोण प्री मतदान आहा तेंच्यांनी बरें मत दिवन ताका विजय केल्लो आसा तेजो विजय केलो आनी ही आमदाराचे लिडरशिपीन आमी एक बरे तरेन प्रचार केलो विरोधकांनी खूब प्रचार केलो अप्रचार केल्लो स्पेशली आमच्या वार्डान आनी बाबन आमचो सरपंच तेजे वार्डान आमी लीड घेतले म्हणून पूण आमी ती लीड सुद्दां तांकां घेवपाक दिवना कित्याक सांग पळया लोकांकूय पटलें हें कितें आसा ते विरोधक खंय आनी हें आसा ते ताका लागून तेंच्यांनी बरें हें केलें आनी मोहन गांवकाराक आमी फुल्ल मतांनी निवडून दिलो आमचे पंचायतीनूय बी आमी बरी लीड घेवन दाखयली इतलें सांगता आनी कांय व्हडलें सांगलें बबन भाई आमी पळयताले की काल्या खंय तरी तुका सकयल देंवोवपा खातीर खूब ट्राय केल्ले पूण काले तरी आसतना तुमी लीड मेळोवन दिल्ले आसा कशें पळयता तुमी मोहन गांवकारा विशयाचेर सगळे पयलीं सगळे लोकांक धन्यवाद म्हणटा जेणी कोणी भारतीय जनता पार्टीचेर विश्वास करून कमळा मत मारून मोहनान विजय केलो तांकां सगळ्यांक धन्यवाद म्हणटा काले पंचायतीर तशेंच आपले सावड्डे मतदारसंघाचे सगळ्यांक धन्यवाद म्हणटा हो कमळाचो लीड जालो तो आमचे टीम वर्क आनी भाऊच्या मार्गदर्शना खाली आमी टीम वर्क करून केल्लो हे फळ आसा ताका लागून आज मोहनाक विजय मेळ्ळो आसा टीम वर्क म्हणल्यार पंच मेंबर बूथ लिडर मागीर बीजेपीचे कार्यकर्ते एक्स सरपंच एक्स डेप्युटी सरपंच हे सगळे टीम वर्कान हो एक आमी व्यू केल्लो आनी तेजे प्रमाणे आमी लोकां मदीं गेल्ले आनी लोकांनी भारतीय जनता पार्टीचेर पुरेपूर विश्वास दवरलो ताका लागून हो मोहन भाईचो मोठो विजय जाता आसा बबन भाई आमी पळयताले की खुबशे प्रचार जाताले आनी 3.5 वर्सां आमदारान कांयच काम केलें ना म्हणून दाखोवन दिताले पूण हे लोकांक खंय तरी पटलें ना म्हणून लोक भायर सरून बीजेपीक वोट केले काय कितें लोकांक कोणाक तरी आमदारान कांय केलें ना जाल्यार हांव स्पेशली सांगूं सोदतां कोण म्हणटात उलयता काली गांवां येवन पळोवचें काली गांव पयलीं कितें आशिल्लो आनी आतां कितें जाला स्पेशली येवन डोर टू रोड डेव्हलपमेंटा उलयता जाल्यार लोकांनी येवन पळोवचें काली हो गांव आमचो एक रानाचो गांव रानबागाचो म्हणल्यार आमचे रस्ते डेव्हलपमेंट वर्क्स हें पळोवचें हें आमच्या भारतीय जनता पार्टीच्या अध्यक्षते खाली जाता आनी आमदार आमचो विजनरी लिडर आसल्या कारणान टोटल काम ही भारतीय जनता पार्टीच्या पक्षा खाली जाता ते लोकांनी येवन आमदार कमी पडटा काय कोण उलयता ते कमी पडटा ते काली येवन पळोवचें तत्परे तेजेर गंगाधर तुमी कशें पळयता ह्या विशयाचेर मोहन गांवकारा जिखलो ह्या हेचेर आमी काले पंचायतीन ताका जे जाल्ले काल लोकांचे धन्यवाद म्हणटा आनी चडांत आमी मत दिवपाचे प्रयत्न केल्लो आसा आनी दिल्ली आसा ताका गांवच्या लोकांचे सगळे धन्यवाद म्हणटा की बीजेपी मत मारता संतोष भाई तुमी कशें पळयता ह्या विशयाचेर
खूब मोठी उमेद जाल्या कारण ज्या पद्दतीन लोकांक थारायले पळय तेच आयज रिजल्ट आयलो आसा. चडांत चड आमचो गणेश भाऊ हेजेर विस्वास दवरून आनी BJP पार्टीचे BJP पार्टी आयज पयलीं बरे भशेन काम करता, गोंयाचें बरे भशेन काम करता आनी सगळ्यांक घेवन वचपाची पार्टी हे आमकां सारकें पटोवन येयल्लें आसा आनी आमी सामकें तळागाळांतल्यान ह्या पार्टी खातीर काम केल्लें आसा. तेन्ना हांव चडांत चड सगळ्या वोटर्सांक देव बरें करूं म्हणटा आनी देवा लागीं मागता की भाऊच्या हातीन आनी चड मोठी कामां जावची ह्या उमेदीन आनी फुडले फावट 27 तो परत आमकां जाय ह्या हितूंतल्यान आमी सगळे प्रयत्न करून ताका परत निवडून हाडटा. सरपंच बाब तुमची कितें मत आसा हेच आमचे सावड्डे मतदारसंघाचो BJPचो कॅन्डिडेट मोहन बाब गांवकार विन जाल्लो आसा आनी पयलींच वचत ताका हांव शुभेच्छा दिता आनी ताच्या हातीन लोकांची भरघोस कामां जावचे फुडें आनी आमी थोडे बुतार मातशे 2-3 वोटिंगांनी मातशें कमी पडले आमच्या पूण आमी मरसर काम केलें, बरें काम केलें आनी आमच्या कॅन्डिडेटाक आमी सगळ्यांनी आमचे बबन मागीर संतोश गांवकर, गंगाधर, विलास बिचोलकर हेंच्यांनी आमी दीस रात काम करून आज मोहनबाईक विन केल्लो आसा आनी बरे काळजांतल्यान खुशी भोगता हेचो मोहनबाई विन जाल्ले कारण देव बरें. भाऊ कडेन एक फोटो घेता आमी. कशें पळयता तुमी आयज तुमचो मोहन गांवकर जो आसा आनी खास करून तुमच्याच पंचायतीचो तो तेजे विजय जाल्लो आसा कशें पळयता? हो विजय म्हणजे लोकांचा विजय, भारतीय जनता पार्टीचा विजय, मोदी आमच्या आमदाराचा विजय, मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतांचा विजय आणि प्रामुख्यान मोदी साहेबांचे स्वप्नाचा विजय. दिप्ते कशें पळयता तुमी आयज मोहन गांवकाराचो विजय जाल्लो आसा भाई तुमचे कशें मत आसा ह्या विशयाचेर? हांवें पयलीं सांगलेलें ह्या भाऊची सावड्डे मतदारसंघात भरपूर विकास केलो भाऊन आनी तेजी पावती लोक दितले म्हणून हांवें पयलींच तुका सांगलेलें बायटान कोणकुले तेन्ना तशीच लोकांनी भाऊ फाटल्यान भाऊचे कार्य पळोवन जावं ते सावड्डे मतदारसंघाचो विकास 22 ते 3.5 वर्सां भाऊन सामको भरपूर विकास केल्ले कडेन आसा हांगा सावड्ड्या. तेका लागून ही लोकांनी आज पावती दिल्ले कडेन आसा तेन्ना हो मोठो विजय जावं मोहनाचो जाल्लो आसा आनी हो विजय हो निश्चय आशिल्लो हो जाणा आशिल्ले आमी तेन्ना हांव भाऊचें देव बरें करूं म्हणटा आनी मोहन आमगे निवडून येयल्या बद्दल भारतीय जनता पार्टीचे जे कार्यकर्ते आहा आमगे सगळे आनी जे आमगे वेलविटीचे आसा तेंचे सगळ्यांचे हांव देव बरें करूं म्हणटा. संगीत भाई मोहनाचो विजय जाल्ले कारणान तुमचो कसो विचार आसा? पयलींच ठरलेलें आमी थोडे लोक म्हणटाले की क्लोज आसा म्हणून आमी सादारण आमकां अंदाज आशिल्लो की आमी 1,500 मतांनी जिखतले म्हणून. तरी 200-300 मतां कमी पडली म्हणपाक शकता पूण आमकां हो विजय आशिल्लो तो आमकां सगळ्यांक पयलींच खबर आशिल्लें. कार्यकर्ते धरून सगळे म्हणजे आमच्या पार्टीचे लिडर कार्यकर्ते सगळे जाण लोक कॉन्फिडंट आशिल्ले. बाकीचे जे उमेदवार आसले ते सारके अप्रचार करताले आनी खंय तरी 3.5 वर्सां कांयच डेव्हलपमेंट जालें ना म्हणटा केताले. हें पळोवन लोक खंय तरी रागान भायर सरून मोहनाक वोट केले काय कितें? मागीर दिश्टी पडटा न्ही डेव्हलपमेंट जर जालो ना जाल्यार मतां पडची नाशिल्लीं. मतां पडलीं हेजो अर्थ डेव्हलपमेंट BJP सरकाराच्या अंडर जाला हें तितल्यान ह्या रिजल्टांतल्यान दिश्टी पडून येता. सो हे कोण म्हणजे इलेक्शनाचो प्रचार म्हणजे तेंचें काम न्ही प्रचार करपा आयले कितें तरी उलोवपा जाय
आपूण कॅन्डिडेट आपल्यान आपूण जर कितें करतलो अशें म्हणून दाखयतलो जाल्यार फाटल्यान कांय करूं ना अशें म्हणून दाखोवचें पडटा. सो ताका लागून तो एक कॅम्पेनिंगाचो भाग म्हणून तांकां आमी काय म्हणना, पूण जो लोकांनी जो कल दिला तेजेर कळटा की ह्या मतदारसंघात डेव्हलपमेंट जाल्लो आसा आनी भारतीय जनता पार्टी फाटल्यान इतलो वर्सां मतदारसंघ रावला आनी हेचे फुडें सदांच रावतलो.